काँग्रेसीच्या मदीं पयलीं जें वातावरण आशिल्लें काँग्रेस वर्सेस काँग्रेस तें आयजूय आसा. गिरीश येयल्या उपरांत एक गट इतको दुखावलो की तांच्यांनी राजिनाम्याचें सत्र सुरू केलें आनी आमकां हें शक्यच ना. कारण गिरीश राजिनामो दिवन गेल्लो न्ही. हेज्या पयलीं प्रदेश अध्यक्ष पद सोडून गेल्लो. आपल्या कडेन तें झेपना, आपल्या कडेन आपूण ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता हरल्या तेजी अशें म्हणून. आनी एकदां न्ही तर गिरीसान फाटल्या 19, 20 आनी 22 अशें 3 फावटी ताणें राजिनामे दिले. आनी तिसरे फावटी तो मुक्त जालो आनी हांगाच्यान गेल्लो. हांगाच्यान गेल्या उपरांत गिरीश हो काँग्रेसी मदलो दिल्लीन पॉप्युलर आशिल्लो, राहुल गांधीचो सामको क्लोज आशिल्लो बरो लिडर. सो आमी सदांच अशें म्हणजे गिरीशाकूय केन्ना म्हणटले आमी की तूं नॅशनल लेवलाचेर वचपाक जाय तुवें, राज्यसभेर बी कितें मेळटा जाल्यार, आनी ती काँग्रेस पार्टीचें काम करपाक जाय. पूण सडनली गिरीश हे सगळें सपन सोडून परतो गोंयांत आयला. आनी आतां तो कितें फरक करतलो हो एक मोठो प्रश्न आसाच. पूण 2 गट जे म्हटले हांवें, जे कांय राजिनामो मदून सोडून वयतात बीन, दुसऱ्या गटांत आजुनूय युरिया आलेमा बीन हे बाकीचे जे आसात, एल्टन बीन, हे आजुनूय विर्यातो बीन, हे आजुनूय गिरीश येयल्या उपरांत बरें तांचें मेळप जावंक ना. म्हाका दिसता की ही जी रिफ्ट आहा ती उरतली अशी म्हाका दिसपाक लागला. म्हणजे काँग्रेस वर्सेस काँग्रेस आसाच, पूण एके वटेन गिरीश येयलो म्हणटकूच अनेक जुने चेहरे जे आसात, म्हणजे कुप्रसिद्ध आनी सुप्रसिद्ध, हे दोनूय तरेचे चेहरे काँग्रेस हावसान असे अवती भोवती दिसपाक लागला फाटल्या 4 दीस. हो एक वेगळो बदल जो अमित पाटकर आसतना जावंक नाशिल्लो.